भोगता की आमी केपर ट्रॅवल कंपनीन किर्गिस्तानच्यान आमची पयली चार्टर हाडिल्ली आसा. ही गोंया फर्स्ट टायम येता आनी हेज्या पयलीं केन्नाच आयिल्ली ना आनी फूल फ्लायट आयिल्ली आसा with approximately 185 passengers. आनी ही आमकां प्रेझेंटली एक म्हयनोभर चलतली in a gap of 8 days each. पूण समज तांकां गोंय आवडलें जाल्यार they will continue and most probably go on till March ना तर एप्रील. आयज कितले पॅसेंजर आयले? 8 दिसान एकदां. आनी आयज कितले पॅसेंजर आयले? आज 185 सुमार आयिल्ले आसा. Okay, this is the first flight? First flight. Full आनी capacity. फूल कॅपॅसिटी आयिल्ली आसा आनी this a first flight from Kyrgyzstan for to Goa for the first time as far charter is concern.